ब्लॉक काय करू शकणार गाडीचे असून तुम्ही मेळपा गेले तर सांगा सेवक मेळपा येयल्ले आज आम्ही सेमाक अपॉइंटमेंट घेऊन मेळपा येयल्ले की आमचो जो अन्याय जाल्लो आसा धनगर समाजाचेर की गेली 23 वर्सां आमी SC स्टेटस मेळोवपा खातीर हें करतात 2003 ते 2026 पर्यंत पण तरी देखून आमकां जाल्लो ना आनी लास्ट एक कन्फ्युजन म्हणजे आनीक सामकी एक म्हणजे गूड न्यूज मेळपा सोडून आनीक आमकां शॉक बसपाचें अशें न्यूज येयल्लो की ट्रायबल मिनिस्ट्रीने आमचो प्रपोजल रिजेक्ट जालो अशे पद्दतीन लेटर आमचे गोवा गव्हर्मेंटान बरयल्लें लेटर पयलीं उपरांत खरें आमकां शॉक येयलें पूण जेन्ना आमी डिटेलान गेले तेन्ना कन्फ्युजन आमकां कन्फ्युजन जाल्लें आमकां दिश्टी पडलें कित्याक RGN रजिस्टर जनरल ऑफ इंडियान जे ट्रायबलाक लेटर बरयल्ली ते रिजेक्ट केल्लो आसली ते क्वेरीज काडलेली पूण ते देखून ट्रायबल मिनिस्ट्रीन चुकीन कितें तरी हांगा रिजेक्ट म्हणलें आनी ते जेन्ना आमी सीएमाच्या नदरेन हाडून दिले तेन्ना सीएमानी ताबडतोब म्हणटा असो हांगसान दिल्ली गेले आमी दिल्ली सीएमाक बरोबर गेले आनी सीएमान ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन बी थंय मेळप जालें ताका सगळें सविस्तर सांगलें की हें चुकीचें जाल्लें आसा म्हणून आनी त्या प्रमाणे सीएमान आनीक एक लेटर बरयलें 5 तारखेक जुनाच्या स्ट्रॉंग लेटर बरयलें की RGN रिजेक्ट केलेंच ना RGN आज पर्यंत 8 क्वेरीज काडल्यो ही नवी क्वेरी काडली आनी नवी क्वेरी जी काडली ती तेजी रिप्लाय आमी ऑलरेडी दिल्ली आसा तेन्ना रिजेक्ट RGN केलेंच ना तुमी आमकां कळयताले चुकीचें कळिल्लें आसा तेन्ना तुमी एक परत रिवायज करचें अशे पद्दतीन आमचें स्ट्रॉंग लेटर आमच्या सीएमान बरयल्लें आसा ह्याच आदाराचेर आमी आमच्या त्या बाराय तालुक्याचे कमिटी त्या भागाचे आमदार मंत्र्याक सुद्दां मेळ्ळे 2-4 दीस मेळत आसात सगळे मेळत आनी आयज आमी मुख्यमंत्री मेळपा येयल्ले हेच रिक्वेस्ट करपाक की तुमी एक इनिशिएटीव घेतलाच लेटर बरयल्लें आसा तें जालेंच पूण जाता तितले बेगीन 1-2 म्हयन्या भितर हो इशू जो आसा रिजॉल्व करचो आनी आमकां न्याय दिवचो धनगर समाजाक अशे पद्दतीन रिक्वेस्ट आमकां केल्लें आसा ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन वचून परत हो रिवायज करपाची गरज आसा लेटर केला पूण तें फॉलोअप करचें अशें आमी म्हणलां जे आमी तेजे उपरांत RGN येता म्हणजे होम मिनिस्टरच्या अंडर येता होम मिनिस्टरा कडेन एक आमचें अपॉइंटमेंट घेवन आमचें डेलिगेशन घेवन वयचें आनी ताका सविस्तर सांगचें की गोंया धनगर समाज कितलो आसा तेंचेर कसो अन्याय जाल्लो आसा घाको वेदांतले ध उरलेलो आसा गेली 23 वर्सां आमी ध जे आसा धनगर स्ट्रगल करीत आसात हें सविस्तर आमचें डेलिगेशन व्हरोन होम मिनिस्टराक हें करचें हे आमी विनंती केल्ली आसा आनी सीएमानी आमकां उतर दिल्लें आसा की आतां की ऑलरेडी सीएम आतांच न्ही पयलीं पासून जेन्ना जे आमची क्वेरी येयी ताका रिप्लाय दिवपा खातीर सीएम आतां न्ही पयलीं पासून सीएमाचो सपोर्ट आमकां पयलीं आशिल्लो ना अशें न्ही पण आतां जे कन्फ्युजन जे जाल्लें आसात तेजे खातीर सीएमान म्हणलां की आपूण जाता तितले बेगीन ट्रायबल मिनिस्ट्रीकय आनी होम मिनिस्टरा कडेन बी आपूण अपॉइंटमेंट घेवन ते सगळें आपूण रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न इतल्या वर्सांची मागणी आशिल्ली सरकार कितलेशे दिवन गेलो पूण अजून तुमकां न्याय मेळना बाबू तुमकां BJP आज पर्यंत जेन्ना 2003 ते आज 26 पूण तेज्या पयलीं सुद्दां 67 साकून आमच्या धनगराची मागणी जी आसा तशी आसा पूण घाकू वेद जाले उपरांत घाकू वेदांतले ध जे उरला ते 2003 उरला आनी 2003 ते 2026 आमी जे क्वेरीज काडटा तेजे आमी स्ट्रगल करीत आसा ते क्वेरीजें निवारण करीत आसात आनी आयज एक बरी गजाल कशी की RGN जी क्वेरीज आज पर्यंत काडी आज आमी RGNची क्वेरीज सगळी फुलफील केल्ली आसा आज आमची क्वेरीज बाकी उरली ना सगळ्यो तुटी काडलेल्यो लास्ट एक गवळी धनगर म्हणून जे आमकां नोटिफिकेशन काडूंक जाय आसलें ते लास्ट क्वेरीज ती सुद्दां आमी काडल्या कांयच उरली ना इतलें आसून सुद्दां जर आमी रिजेक्ट जावप हे आमकां शॉक आसलो आनी समाज बांदव शॉक गेली 23 वर्सां आमी रावतात आज मुखारा केन्ना जातलें आनी जावपा सोडून जे उलटा आमकां न्यूज आयकपा येयलो तो खरोच शॉक आसलो पूण आयज परत देवाच्या कृपेन म्हणटाचे आनी मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यानी आज आनीक फावटी परत आशेचे किरण आमकां दिश्टी पडटा कन्फ्युजन क्लियर जालें आतां मिनिस्ट्रीचे आणि RGNचे हय क्लियर जालें म्हणजे आमी ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन मुख्यमंत्री खूब गेल्ले आसात आमकां घेवन गेल्ले तांकां तुमी सांगल्यार डिस्कशन करून तेजे भायर रिटर्न 5 तारखेर त्यांनी लेटर बरयल्लें आसा की हे जे तुमी चुकीन हें केल्लें आसा RGN ही केस रिजेक्ट केलीच ना जाल्यार तुमी आमकां कळयता आसतना गोवा गव्हर्मेंटान कळयता आसतना चुकीचें कळिल्लें आसा तें दुरुस्त करचें हें सांगलें आसा नवीन क्वेरी कितें काडल्या नवीन क्वेरी RGN एक काडली बारीकशी कशी की हांगा आमी गवळी धनगर म्हणून नोटिफाय जाले गवळी धनगर म्हणून नोटिफाय केले आनी आमी RGN हें धाडलें पूण आमी नॅशनल OBC कमिशनाक हें धाडली ना थंय अजून त्या कोणाचे धनगर आसा ते थंय करून घेवचे ही क्वेरीज काडली शेवटची क्वेरीज ही नॅशनल कमिशन OBC कमिशन ते
थंय करून घेवचे ही क्वेरीज काडली ते पयलीं करपाक जाय नॅशनल कमिशन हय ते आतां करपा खातीर आमी तेच सांगला ते एक करपा जाय ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन ते रिवायज करपा जाय आनी आमच्या होम मिनिस्टरा कडेन वचोन लास्ट हे करपाक फुडल्या कितलो वेळ लागतलो फुडले प्रोसिजर आम्ही मुख्यमंत्र्या कडेन सगळ्यांनी 12 तालुक्याच्या वतीने आणि सेंट्रल कमिटीच्या वतीने रिक्वेस्ट केल्ले आसा जे आमचे टोटल गोंयचे जे आमचे लोक आसात 30,000 त्या लोकांचे वतीन ते विनंती केल्ली आसा की हे सगळे अवघ्या 2 महिन्या भितर सगळे रिजॉल्व करचे अशी आम्ही विनंती केली आसा थँक्यू धनगर समाजाचो 30,000च्या आसपास 30,000 तुम्ही टाइम किती 2 महिने दिला 2 महिने आम्ही रिक्वेस्ट केल्या 2 महिन्या भितर करा म्हणून इलेक्शना पयलीं तुमकां न्याय मेळटलो इलेक्शना पयलीं जो न्याय आमकां मेळोवपूच जाय आनी जर इलेक्शना ना बोवाळ मान पुरो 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 थँक्यू बरं अरे पिसाला ते बोवाळ मारतलो फाटल्यान अरे हय तेच सांगता फाल्यां आसा ह्या समाजाचे आमचे अन्याय जाता आमी सहन करून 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 आमी थकले आमकां न्याय मेळो जाय जर आमच्या समाजात धनगर बंधुवाक जर ऑल गोवा न्याय जर ना मेळ्ळो हेचो फुडलो आमकां विचार करपाची आमचेर सरकारान पाळी दिवची न्हू ह्या सरकाराक आमचो जबाब आसतलो आनी आमी योग्य वेळार हेचो योग्य विचार करतले फाटीं फुडें पळयचे ना आज पासून आमी सरकारा बरोबर आसा आनी आमचेर अन्याय कित्याक जाता सीएमान आज आमकां बरें उतर दिल्या आनी सीएमाच्या उतराचेर आमी आतां फुडें चल्ल्या आनी तसोच आमच्या समाजाचो लिडर बाबू कवळेकर त्याच्या उतराक आमी मान दिवन आज आनी 2 महिने पर्यंत वाट पळयतलो नाल्यार आमकां फुडलो विचार करूंक पडटलो कितें विचार करलो विचार करतले आमी जर आमचेर अन्याय जाता जाल्यार आमकां हेचेर कितें तरी विचार करूंक पडटले आमचे विचार करून आमी सर्व संघटना बसून फुडलो निर्णय आमी घेतले आणि ह्या सरकारान फुडलो निर्णय घेवपाक आमचेर भाग पाडून दिवचो न्हू जे आई काशीच्या धनगर जातीचे उतर आसा पत्रकार भाव आणि तुम्ही आमकां न्याय दितले म्हणून तुमचे कडेन आमी आशा बाळगता